स्तोत्रम 72 भासायलोलो शांतीचो राजा. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी कोत्तलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगरांचेर तांकां न्यायनीत मेळूं. नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं, आनी तांकां जबरदस्ती कोत्तल्यांची पूड करूं. सुर्यावरी आनी चंद्रिमा सारको युगां युगां पर्यान तो तोखतलो. मैदानार पावस पडटा तसो तो देंवतलो. जमीन भिजयतल्या पावसाच्या थेंब्यावरी तो येतलो. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्रीम आसोसर शेकान शेक तीं तोखतलीं. एका दर्या थावन दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर थावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. ताचे मुखार अरण्यांतले दुस्मान दिमी मोडटले. ताचे वैरी साश्टांगी पडटले. तार्शिसाचे आनी दिपां जुंव्यांचे राजा आपलो राजदंड घेवन ताचे शीं येतले. ताका दाना कान्निको घेवन पावतले आराबियेच्या आनी इथिओपियाच्या राजा. ताचे मुखार सरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा कोत्तलीं सर्व राष्ट्रां. उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दलदिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया कोत्तलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जुलूम आनी जबरदस्ती सोंसतल्यांक तो सोडयतलो. तांचो जीव ताच्या दोळ्यां मुखार भोव मोलादीक. लांब आवक ताका मेळूं. आराबियेचें भांगार लोक ताका वपूं. थांबोनासतना ताचे खातीर मागणी चोडटलीं. dis-bhôr ताचेर axirvad मागतलीं. पर्वतांचे तेंगशे मेरेन सुभापणा देसांत पिकतलो धाणो. लेबानाचे रूख रोसरोसतात ते परी, जमनीचेर तोंड मारता ते भाशेन देसांत फळांची पिकावळ. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसर तें तोगूं. पृथ्वीचीं सगळीं कुळां ताका लागूं. आपूण सुदय म्हणटलीं सगळीं राष्ट्रां. ताचें नांव वयर काडटलीं. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव थोर जावं. तो एकलोच कोत्ता विस्मिता. ताचें वैभवी नांव सदांकाल व्हड जावं. ताचे महिमेन बरो आनी आख्खो संवसार. आमेन आमेन. हांगा सोमतात मागणी जेसेच्या पुता दाविदाची. देवाचें उतर हें.